दाखयता आपल्या गोपांत बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगे रावून येया तुमी स्तुती करू सरांनी ताचे संगे रावून येया तुमी स्तुती करू सरांनी बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत संवसारी पयले संपोडावे वचोंक आसा आमचेच म्हणले सडोडावे पावोंक आसा संवसारी पयले संपोडावे वचोंक आसा आमचेच म्हणले सडोडावे पावोंक आसा तयार जावन वेळ आयलो भायर सर उलवायलो तयार जावन वेळ आयलो भायर सर उलवायलो बेगीन सोवे पावच्या सर्गे राजा बेगीन सोवे पावच्या सर्गे राजा बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळूंक आसा ल्हान व्हड म्हणले चिंते नासता जियोंक आसा भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळूंक आसा ल्हान व्हड म्हणले चिंते नासता जियोंक आसा मुखार सर मोगान तूं आरोन धर जेजू तूं मुखार सर मोगान तूं आरोन धर जेजू तूं उतरांत राज्य काळजा येसूस दोरो उतरांत राज्य काळजा येसूस दोरो बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगे रावून येया तुमी स्तुती करू सरा लागी ताचे संगे रावून येया तुमी स्तुती करू सरा लागी बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो जेजू आमचे सशी येवंक देव कोणाय मुखांतर तरी वाट तयार करता सीधा तुका जेजू सशी वरिना या सीधा जेजूक तुजे सशी हाडिना जेजूची वळख दिवंक तुका या म्हाका आमकां कोणाक तरी देव पयलें धाडटा तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत ती तशें धाडिल्ल्या वरवीं आमकां जेजूची वळख जाल्या आनी जेजूच्या एकवटांत रावल्ल्या उपरांत आमकां कोणें आमकां वाट दाखयली ताची आमकां गरज ना पण जेजूच्या एकवटांत रावची गरज जेच्या मोगान जिवची गरज ताच्या उजवाडान चलची गरज ताका आयकोवची गरज देखून जेची वळख जाल्ल्या उपरांत ताका वळखून आमी ताच्या मोगान जिवंक उजवाडान चलोवंक कितें ताका मानता तें करूंक सुकल्या ताजे लागचें भक्साने मागया आमकां हेरांनी जेजू अशें हाडलें
आमी हेरांक जेजूसाचें हाडून की सुकल्या तर एकामेका लागचें बॉक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुत्र देवा आनी तुमकां बाबा भयणी न्हू म्हजो गुन्यांव सारोवन सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायटां धरून आनी बरो सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संवाद म्हणी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणी न्हू म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पददा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो Sumia kakluka, Sumia kakluka, Krishna kakluka, Krishna kakluka, Sumia kakluka, Sumia kakluka. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांतीचा यश संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोदेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवसा तुझ्या तो वैभवापासो आम्ही तुका वाकणता सौम्य जेजू ख्रिस्ता बापाच्या यज्ञ सोता सौम्य देवा देवाचे शिरे तू संसाराचे पाकता आमचे काकळूत तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इतक्या पवित्र संगाती देवाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थुया सर्गीच्या बोमोगळा बापा तुजी खरी वळख तुज्या पुता द्वारी तुवें आमकां देऊन आज बापा पुता पवित्र म्हज्या एकवटान तुवें आमकां दवरलाय देखून तुजी कुशी पाळूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जिवन कितें तुका मानता तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी न्याय करत आवस्वर 13 ओळ 1 तावन 8 पर्यंत जजेस चॅप्टर 13 वर्सेस 1 to 8 समसांच्या जल्माचो पूर्व संदेश इस्रायेलीतांनी परतून सर्वेस्पराचे दिश्टीक वायट दिसता तें केलें देखून सर्वेस्परान तांकां 40 वर्सां फिलिस्तियांचे अधीन केली त्या काळार जोरांत दानाचे कुळयेचो मानोवा नांवाचो एक मनीस जियेतलो ताची बायल वांज जावन आसली आनी तिका भुरगीं नातलीं सर्वेस्पराचो दूत तिका दिश्टी पडलो आनी ताणें तिका म्हळें तूं खरीच वांज आनी तुका भुरगीं नात पूण तूं गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक जल्म दितली जागृत राव आनी जावं दाका सोरो जावं हेर सोरो पिये नाका अशुद्ध खाण खाय नाका कित्याक तूं गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक जल्म दितली ताच्या माथ्याक
वाकार लावंक नजो, कित्याक तो चेरको आपल्या जल्माथावनच देवाचो नाजीर जावंक जाय. तो इस्रायेलीतांक फिलिस्तियांच्या हातांतली निवारूंक सुरू करतलो. बायलेन वचोन दादल्याक म्हळें, देवाचो एक मनीस मुजेशी आयलो. ताका देवदूताचें रूप आसलें, खरेंच भयंकर. तो खंय तावन आयलो म्हूण हांवें ताका विचारलें ना, आनी ताणें आपलें नांव म्हाका सांगलें ना. पूण ताणें म्हाका म्हळें, तूं गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक जल्म दितली. देखून जावं दाका सोरो जावं हेर सोरो पिये नाका, अशुद्ध खाण खाय नाका, कित्याक तो चेरको जल्माथावन मरा पर्यंत देवाचो नाजीर जावंक जाय. मानवान सर्वेस्पराक हें प्रार्थन केलें, सर्वेस्परा, तुवें धाडलेलो तो देवाचो मनीस परतून एक पावटी आमचेशी येवं आनी जल्मूक आसा त्या भुरग्याक आमी कितें करूंक जाय म्हूण तो आमकां शिकोव. देवाचें उतर हें. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. Sowiespano na wada somia, surlokano arkandia heva. Sowiespano na wada somia, surlokano arkandia heva. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 1 आणि वळ 5 तावन 25 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 1 and verses 5 to 25. स्नान दातार जुवांचें जेन्ना कळीत जाता. जुदेयाच्या राया हेरोदीच्या काळार अभियाच्या वर्गाचो जाखारी नांवाचो याजक आसलो. ताचे पत्नीचें नांव एलिझाबेथ आनी ती याजकाच्या कुटुंबांतली. ती दोगांय देवा मुखार नितिवंत आसली. सरस्वतीचे सर उपादेश आनी नियमां ती आक्षेपाविने पाळटली. पूण तांकां भुरगीं नातल्लीं, कित्याक एलिझाबेथ वंशदी आसली. त्या शिवाय ती दोगांय उतार प्रायाक पावल्लीं. एक दीस जाखारी आपल्या वर्गाचे सर्ते प्रमाणे देवा मुखार याजकपणाचें कार्य चलोवन आसलो. याजकांचे दस्तुरेक सरीत जावन सरस्वतीच्या देवाळा भितर सरन धूप भेटोवच्या कामाक सोडतेन ताका विंचून काडलेलो. तो धूप भेटोवच्या वेळार लोकांचो जमो भायर मागणी करीत आसलो. तेव्हा सरस्वतीचो एक दूत धुंपावेदीच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिश्टी पडलो. ताका पळोवन जाखारी घाबरलो आनी व्हड आकांतान भरलो. पूण देवदूतान ताका सांगलें, जाखारी भिये नाका, देवान तुजे मागणी आयकले. तुजी पत्नी एलिझाबेथ एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जुआंव म्हणून नांव दिजय. ताच्या जल्मा वरवीं तुका व्हड संतोश जातलो आनी जायते जण उल्हास पावतले, कित्याक सरस्वती मुखार तो वर्त जातलो. वायन वा आमालाचें कसलेंय तो सेवचो ना आनी ताच्या आवयचे कुशींत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान भरोन आसतलो. इस्रायलाच्या भुरग्यां मदल्या सभारांक तो सरस्वती तांच्या देवातें परतितलो.
एलियाचो स्वभाव आनी सामर्थ्य असो न्हू तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो. बापाय भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो. अविधेयांक तो नितिवंताचे वाटेक परतितलो. अशें सरस्पराक घेवंक योग्य जाल्ली एक पर्ज तो आयती करतलो. जकारी देवदूता लागीं म्हणालो, ही संगत खंडीत म्हूण हांवें पातयेवचें कशें? हांव आतां म्हातारो आनी म्हजी पत्नी उतार प्रायाची. देवदूतान ताका जाप दिली, हांव देवाचे सद्रे हुजेर सेवा करता तो गाब्रिएल. तुज्या लागीं उलोवन ही बरी खबर तुका दिवंक म्हाका तुजे सरशीन धाडला. पूण फावो त्या वेळार जारी जावची ही म्हजी उतरां तुवें सत मानली नात. देखून ह्यो संगती घडोवन येसर तूं मौन उरतलोय. उलोवंकूच सकसो नाय. येवशिल्ल्यान लोक जाकारीची वाट पळोवन आसलो आनी देवाळांत तो तितलो वेळ रावोंक खार आनी कितें जावयेत म्हूण चिंतून अजाप जाल्लो. तितल्या जाकारी भायर आयिल्लो पूण तांचे लागीं उलोवंक ताच्यान जालें ना. तवळ देवाळांत तांणी एक द्रश्टव देखला जायत म्हूण तें समजलें. तवळ तो मौन उरलो आसतना तांचे लागीं हात भाशेनच उलयतलो. आपल्या मनेरपणाचे दीस भरते जातस तो आपल्या घरा फाटीं गेलो. थोड्या काळा उपरांत ताची पत्नी एलिझाबेथ गर्भस्त जाली. सरस्परान सिंहे म्हजें तें केलें. मनशां मदलें म्हजें नालिसपण काडूंक आतां पुनी ताणें दया केली आनी 5 म्हयने पर्यंत भितरच एक सुरायंत ती जियेली. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. देवाक आसाच जालें कितेंच ना म्हणटा देवाचें उतार. आनी तेन्ना आज आमी आयकलें आयच्या दोनी वचपांनी. तुमी जाणात हांगासर आमी रिती सुरू करच्या पयलें ट्रिनिटी घरांत आमी सांगाता मेळटल्या. 2013 इस्वेत न्हू 2018 इस्वी पर्यंत 5 वर्सां आमी ट्रिनिटी घरांत शुक्राराचें तें विनवणेक आनी शेनवाराचें तें हांगासर कशी रिती जाता तशें रितीरेक सांगाता मेळटलें. आनी कायम निरंतरी सुखान आसतना थंयसर मागण्याक रितीरेक येवंक शकलो भाव मनी पालतावन. पण आतां तो येना. एक पटी तो म्हाका मेळोन म्हणालो, फादर म्हजें सवाल न्ही, कोणें म्हाका सवाल घाला तुमचे कडेन विचारूंक. विचार गे म्हणालो. जायत विचार. तुवें वचून ताका जाप दिवंक आसा न्ही. तें ताणें म्हळें, भाव फ्रांसीस म्हण ताचें नांव, तुमकां विचारूंक सांगलां त्या म्हज्या इश्टान. अब्रामाक आनी साराक तांच्या माताऱ्या प्रायर भुरगो जालो, इजाक जल्मालो. तांच्या माताऱ्यांक कित्याक जल्माना आंगी म्हणून. अब्रामाक आनी साराक तांच्या उतार प्रायर मातारा प्रायर इजाक जल्मालो तर तांच्या माताऱ्यांक कित्याक जल्माना म्हणून ताणें विचारलें. तुमी चिंतूंक पडल्यात. कोणे खंयचे सवाल म्हाका विचारले हांव तट्टकन जाप दिना. सोम्या कितें जाप तूं सांग. ह्या पवित्र आत्म्याक उलो मारचें. पवित्र आत्म्या स्वताच्या आत्म्या तूं संपूर्ण स्वता वन पावयताय न्ही. तूं सांग. सट्टकन म्हज्या मतीन घालें. प्रेरणा आयलें म्हाका. अब्रामाक आनी साराक देवान बसयल्लो. तांच्या माताऱ्यांक बसोवंक ना देखून तांकां मेळना. अब्रामाक आनी साराक देवान बसयल्लो. तांच्या आबांक आनी व्हडली मांयक बसोवंक ना. देवान कितें बसयलां तो करून दाखयता. कित्याक तो विश्वासी म्हण देवाचें उतार सांगता. तेसलोनिकांक बरयल्लें पयलें पत्र वस्वर 5 आनी 26 आयक. 1 Thessalonians chapter 5 verse 24. जाणे तुमकां आपोवणे दिला. कोणे तुमकां आपोवणे दिला. तो सदांच विश्वासी. तो सदांच विश्वासी. तशें आसता. तशें आसता. हे तो करतलोच. हे तो करतलोच.
कोणें तुमकां आपोवणें दिलां ताच्या पुता जेजूची हाडून आयला आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवाच्या उतार तुमकां ऐकाशें केलां तें तुमकां सत म्हणून ताणें रुजू केलां आनी कितें ताणें बसयलां तें तो करतलोच केदाळा तें उतार तुवें सत मानलेल्या वेळार देखून आमची 3 वरां तुमी जाणात आतां आयतारांतून ब्रेस्तार पर्यंत 3 वरां आनी रेतिरेच्या दिसांनी 4 वरां हांगा कितें जाता आनी येवच्या हप्त्यान आमकां शुक्रार हांगा कितें अर्गां फेस्त आसा देखून येवच्या शुक्रारच्या बदलाक आयच्या दिसात दनपारां 1 ते 4 पर्यंत आमकां कितें आसा विनवणेची मागणी आसा कितलीं वरां 3 वरां निरंतरी 3 वरां आनी ह्या विनवणेच्या मागण्यान तुमकां कोण येतात त्या मागण्यान तुमकां कळीत आसा अर्दें वर आमी अर्गां दिता अर्दें वर आमी काकळूत मागता आनी अर्दें वर आमी बसवण्यो उगडासा काडटा पयलें ह्यो बसवण्यो उगडासा काडच्या पयलें आमचो भावार्थ कसो आसलो ह्यो बसवण्यो आतां आमी परत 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 आयकता हर एकलो एक ना बसवणी काडटा आनी ती उसारता ती बसवणी उसारल्या उपरांत तुजो म्हजो आमचो भावार्थ घट जाता की या पिगाळटा कित्याक ही बसवणी केल्या कोणे आमी केल्या की मनीस आपली बसवणी केल्यार ती बसवणी दवरिना कितें आयकलें तो करतलोच कित्याक तुका आपयला जाणें तुमकां आपोवणें दिलां जाणें तुका म्हाका आमकां आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वासी तशें आसता हे तो करतलोच देखून ताच्या बसवण्याचेर तुवें आनी हांवें कितें विश्वास दवरूंक जाय विश्वास तुजो दवर सोमियाचे तुज्या सोमी तुका राखतलो हे तुजो नाजा विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हे तुजो नाजा आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका थोड्याच म्हयन्या पयलें हांगा एका भयणीन साक्ष दिली तुमी आयकली साबार वर्सां जावन भुरग्यांचें देणें ना म्हणून ह्या डाक्टराक त्या डाक्टराक त्या डाक्टरांक ती मेळिल्ली मात्र न्ही डाक्टरांनी सयत सांगलें ना इम्पॉसिबल कित्याक तुका आवय जावचें भाग ना तुका कन्सीव करूंक जायना तें आयकोन हांगा मागण्याक येवन तुका साथ दिना डाक्टराक साथ दिना कोणाक वखदा वरी साथ दिना IVF वरी साथ दिना कोणाक साथ आसा निरंतर हांगा मागण्याक येवन आनी निरंतर हांगा पयले एकल्यान रितीर केल्ली तांणी दुसरे फावटी म्हाका मागण्यात सोम्यान सांगलें तांणी दोगांयनी सांगाता म्हळ्यार रितीर करचें म्हणून दोगांयनी हांगा सांगाता म्हळ्यार रितीर करन तांकां हांगासर बऱ्यांतलें बरें बाळ देवान दिलां कोणें दिलां देवाक साद म्हणलें कितेंच ना आमी वाचता जेरेमाया चॅप्टर 32 वर्स 27 जेरेमियाच्या बुकांत वस्वर 32 आनी वळ 27 जेरेमिया 32 वर्स 27 हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकुळाचो देव म्हाका कितें असाध्य ताका कितेंच असाध्य ना म्हणून आतां आमकां कळटलें भाव भयण आयचें पयलें वाचप आमी वाचता वय रायांच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 13 आनी वळी 1 तावन 8 पर्यंत आयकोवया रायांचे न्ही न्यायकर्त्याच्या बुकांत अवस्वर 13 आनी वळी 1 तावन 8 पर्यंत वयर कितें बरयलां सामसांच्या जल्माचो पूर्व संदेश जल्माच्या पयलेंत पूर्व संदेश इन एडवांस इन्फॉर्मेशन पयलेंच कितें म्हणटात एक प्रवाद पयलेंच गब्रियल बुड्यान मरयेक पयलेंच खबर हाडली मागीर आमी आयकताले एलिझाबेथीक पयलेंच सांगून दिलें देखून पयलेंत पूर्व संदेश कोणाक सामसनाच्या आवयक आनी बापायक ऐका इस्रायलितांनी परतून सर्वेस्पराच्या दिश्टीक वायट दिसता तें केलें देखून सर्वेस्परान तांकां 40 वर्सां फिलिस्तियाच्या आदीन केली जेन्ना तूं कठीण कश्टांत आसाय भाव भयणीनो असक्त जावन आसाय
जायते तुका हाज्या पयलें सांगलें न्ही जायते जण तुका कश्ट दितात दुस्मान जायते तुका दोसतात तुका जिवंक सोडिनात हाज्या पयलीं हांवें सांगिल्लें तुमकां उडास आसा आतां जायते दुस्मान तुज्या भोंवतणी आसतना कितें जाता ते जायते दुस्मान आतां तुका ते दोसता देखून तो तुका वयर करून व्हरतलो ना तूं जापार जाणांक दोसताय तुकाच पयलें उखरतलो तूं एकलो जायत्यांक तूं कशें दिताय बायलेक भुरग्यांक कुटुंबाक शेजारच्यांक सयऱ्यांक सगळ्यांक तूं एक कितें म्हणटा कांटो बेगिनी पांयाक कांटो चोपला पांय कातरतात की कांटो काडटात बरें करतात ते पांय कातरनात मू कांटो काडटात मू हाज्या पयलें तुमकां हांवें सांगिल्लें हांगास आमच्या उडपी तिशींतावन तिणें म्हाका कॉल केलो आनी म्हणलें फादर आमच्या कुशीन आयल्यान भाड्याची मोगरांची म्हाका कळटा मू मासली धरची कारवी मोगा विरार म्हणटात भाड्याक आसात फादर पूण आमकां इतल्यान दोसतात दिसता इतल्यान दोसतात आमी आमच्या आतां स्वंत जाग्यार आसा स्वंत घरांत आसा फादर तुमी मागा म्हणाली हांवें सांगलें तुमी स्वंत जाग्यार आसा स्वंत घरांत आसात तुमी आनी ती भाड्याक आसात भिये नाका थोड्याच दिसांनी देव तांकां धांवडयतलो न्ही तुमकां म्हळ्यार थोड्याच दिसांनी भाड्याक आसलेल्यांक तुमकां दोस्तेल्यांक देव धांवडयतालो तुमकां न्ही तुमी खाली सोम्याक उलो मारी जे सोम्या आमची शांती ही पाड करतात तांकां खंय सरी हांगा तावन पयस व्हर म्हणून मागीर कितें जालें म्हयन्या भितर आवय आनी पूत आसलीं तीं एकामेकाक झगडटलीं लढाय करतलीं आवयक आनी पुताक सारकें जावन समा जावना देखून घर सोडून गेलीं देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना पूण सक्कळ आटापून आसा तुज्या म्हज्या आमच्या भावार्थांत विश्वासपणान आमी वचता सामेलीच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 1 थंय एल्खाना म्हणलो आसलो वय मू ताका दोगी बायल्यो आसल्यो वय की न्ही कोण पेनिना आनी हान्ना दोगी बायल्यो आसल्यो कोणाक ऐका अवस्वर 1 आनी ओळू 3 तावन ऐका एल्काना वर्सान वरस दळबरांच्या सर्वेस्पराक आराधन करूंक आनी बली पेटोवंक आपल्या शहरांत हांव शिलोक वेतलो आनी हो एल्काना देवबिरांत दिसो मनीस भावार्थी भक्तिमंत वर्सान वर्स येतालो कानीक पेटोवंक येतालो मात्र न्ही मुखार थंय एलीचे दोग पूत ओफनी आनी फिनेहास सर्वेस्पराचे याजक जावन आसले याजक जावन आसले रे ते कसले जिनी येताले पळय न्ही एली सर्वेस्पराचो याजक एलीचेर आशिर्वाद आसलो पूण पुतांचेर आशिर्वाद नासलो कित्याक देवाक मानवाची जिणे ते जियेनासले देखून हो एल्काना येतालो आनी ज्या दिसा एल्काना बली पेटयतलो त्या दिसा तो आपले बायले पेनिनाक आनी तिच्या सर पुतांक आनी दुवांक एक वांटो दितलो दोगांयचो मोग करतालो एल्काना पेनिनाचोय मोग करतालो हान्नाचोय मोग करतालो आनी आपल्या बायलेक पुतांक आनी दुवांक एक वांटो दितालो पूण तो हान्नाक दोडो वांटो दितलो दोडो वांटो कित्याक दितलो कित्याक सर्वेस्परान तिका वांस केल्ली कोणे वांस केल्ली सबारपोटी आमी हे आमच्या मतीक वरिना ही परिस्थिती हाडल्या कोणे ह्या सिच्युएशनांत ह्या परिस्थितीन तुका म्हाका आमकां घालां कोणे कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां ताची महिमा दाखोवंक ताची सकत दाखोवंक तो कितें म्हूण दाखोवंक सबारपोटी आमकां हें कळीत जायना भाव भयणीनो म्हज्या जिवितांत तसलें सिच्युएशन आयलां जाल्यार तें घाल्लें ताणें ते घालूंक नासलें जाल्यार ह्या रितीन दीस आनी रात म्हणल्यार बरी आमी समर्पीत जावन ताची सेवा करूंक अवकाश नासलो आमकां ह्या गुंड हांवें देवाचें उतर आयकूंक तशें तुमकां लायक भावांक भयण्यांक सांगाताक घेवन हें उतार सुवार्ता परगट करूं जातें ना लोकांक चिंतलें जावं पुरो पूण हर एक सिच्युएशन रोमाघरान बरोवन सांगता न्ही मागीर पाटी येता सर रोमन्स चॅप्टर 8:28 कितें म्हणटा जावनचें सगळें बऱ्याक आसा पूण तुवें तें स्विकार करीत दे तुजी खुशी सोम्या न्ही म्हजी खुशी म्हणून ऐका ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्या म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी कोणायकी न्ही देवाक वळखा नातल्यांक न्ही देवाचो खरो मोग करतल्यांक आनी तांचे मारिपात देवान निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन त्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां आपयलां देवान तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडासो करता म्हूण आमी जाणा सगळें बऱ्याकच जाता सर संगती हांगा हान्ना पळय न्ही ती वांस जाल्यार कितें आयकलां तुमी सर्वेस्परानच तिका
वांस केल्ली म्हूण आयकले आमी ती वांस म्हणून एल्कानान तिका देगेक दवरुना एक एकल्या बायलेक आनी भुरग्यांक दुवांक आनी पुतांक एक एक वांटो दितना हन्नाक कितलो मोग केला वळ्या पूण ती आसली न्ही तिची सांगाती न्ही पेनिन्ना जाव कितें करता का सर्वेस्परान तिका वांस केल्ली देखून तिची प्रतिस्पर्धीन तिका केणटली आनी चिडायतली संवसारी मनीस केणटात चिडटात आनी तुका कितें तुजी निंदा करतात पूण ती निंदा ती केळकुळां ते केबडायो तांची कितें चिडछाड तूं ताका गमनच दिनाय हन्ना बरी तूं सरस्पराच्या मंदिरांत बसताय कितें जाता मुखार आयकया वर्सान वर्स अशें घडटलें हर एक फावटी ती सर्वेस्पराच्या मंदिराक वेतली तेन्ना पेनिन्ना तिका चिडायतली मागून घेताय मागून कितें मेळना तुका पळय ही संवसारी मनीस पेनिन्ना आपणाक भुरगीं आसात आपणा संतती आसा आपणाक कितें समाजांत नांव आसा मान मर्याद आसा म्हणून एका देवाच्या भक्त आदारच्या एका भयणीक चिडायतली आज कोणाचें नांव चरित्रांत उरलां पेनिन्नाचें खाली अशें आयको मेळटा तुमकां कोणाचें नांव चरित्रांत आसा पूण हन्ना गमन दिनातली ताका बदला कितें करतली ती देखून एक दीस हन्ना रडोंक लागली आनी तिणें जेवंक इन्कार केलें एल्कानान तिचे पतीन तिका म्हळें हन्ना तूं कित्याक रडताय तूं कित्याक जेविनाय तूं कित्याक कंतिश्ट आसाय 10 पुतां प्रास हांव तुका सड न्हय पळय आनी पेनिन्नाक पुती आसात दुवा आसात पूण हांगा हन्ना एल्कानाक 10 पुतां प्रास सड मोगाची मेळटा गे असलो मोग संवसारी तूं जाल्यार असलो मोग तुका मेळटा गे देवाची तूं जाल्यार देवाची खरी भक्त तूं जाल्यार या कितें म्हणटा भावार्थी तूं जाल्यार कितलो मेळटा आपल्याक खंय संवसारी मनशांतून मेळना 10 पुतां परस चड तूं म्हाका मोगाची म्हणटा आनी गोवाचें तें आयकून हिची कोणाची पेनिन्नाची चिडचाडी कितें म्हणटात ती आयकूंक नाका तिका संवसारांत हें पळय दुस्मानाचें पळय आयकूंक नाका देखून हन्ना कितें करता तेंचो आयकून बसता गी या मतीभ्रश्ट जाता गी कितें जाता त्या परिस्थितींत हांव त्या परिसरांत हांव तसल्या मनशांत हांव ते विंगड जाता आनी ती वचून देवाळांत बसता पळया भाव भयणी आमकां तसली परिस्थिती येताना आमी जाय जाय परतून तसल्यात परिस्थितींत रावता जाल्यार आमकां चिडचाड मात्र न्ही आमच्या मतीक समाधान आसचें ना हाच्या पयलीं जायते फावटी हांवें सांगलां त्या वेळार तुवें आनी हांवें कितें केलें हन्ना बरी उठाजय आनी वसाजय येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकतो तुझ्या वेंगेंत रावून आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या नवी वळ कितें म्हणटा शिलोन ताणी जेवन पिवन जाल्या उपरांत हन्ना उठली आनी सर्वेस्परा मुखार गेली ती सर्वेस्परा मुखार वेता न्ही आनी कोणाय मुखार आज कित्याक हांवें देवाच्या उतर इतलें जाणा जाल्या उपरांत ही कावन्सिलींग आनी कितें मेळचें उलोवचें आनी पुराय हांवें हें सोडलां कित्याक सरस्पराक सचिवेची वाट तुमकां बंद जावन तुजे कश्ट घेवन तुजी चिंता घेवन तुजी कितें समस्या घेवन तुजी पिडा शिडा घेवन तुजी कितें आसा करंदाय घेवन कोणे आपयलां तुका म्हाका आमकां या जेजू सशी कश्टात जेजू कापडा तुमी या जेजू सशी कश्टात जेजू कापडा जेजू सशी आयिल्लो या कोणाक हाडिल्लो तो या ती खाली हातांनी पाटींग गेल्या त्या हारिगाराच्या पिडेस्ताक सयत उखोल हाडिल्लो वय मू दारांतल्यान ताका भितर हाडूंक जावना पाखें काडिल्लें वय मू हाडिल्लें 4 जाणांनी फाटी येताना 4 जाणां व्होवन व्हेलें की वो तो हारिगार उठोन गेलो आज आमचो भावार्थ देवाच्या उतरांचेर आनी की घट जायचे भाव भयणीनो असलो भावार्थ की ना दुबाव असो न्हू
देखून तू म्हज्या कंतर भावार्थ घट कर, धू भाव पयस कर, वायटा वेगनांत सदांच तुनी भावार्थ गुण कर, धू भाव पयस कर, वायटा वेगनांतले. सरस्पर सशी वेता आनी थंय सरस्पराच्या त्या मंदिरांत ती रावता. ऐका मुखार. तेन्ना यास गेली सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या दरवंताकडे आपल्या आसनार बसून असलो. ती सगळी सुखंती बरीच जावन सर्वेस्पराक प्रार्थना करूंक लागली आनी दुकां गळोवन रडली. तिने अशी एक आंगवण केली. पळय सरस्परा मुखार आंगवण करता, एक बसावणी करता, या बसयता, देवाक बसयता. ती कितें बसयता? दळबरांच्या सर्वेस्परा, तूं तुज्या साकरणीचें दळ दिरपण पळयताय जाल्यार तूं म्हजो उगडास करताय आनी तुज्या साकरणीचेर विसर्ग घालिनाय जाल्यार आनी तुज्या साकरणीक एक पूत जल्माचो करशी जाल्यार हांव ताका ताजी जिणी बर सर्वेस्पराक तुजो उद्देश गरजेचो. तुका कितें जाय, काम जाय, तुका विजा जाय, तुका भुरग्याचें देणें जाय, या तुका जिणे सांगाती जाय, सांगातीन जाय, तुजो उद्देश गरजेचो. हे सरस्पर पळयता. म्हजो जिणे सांगाती तुवें दिल्यार म्हाका, हांव आनी म्हजो जिणे सांगाती दिसभर रातभर वर्सांभर जिणीभर तुजी सेवा करता म्हण तुमचो उद्देश गी. कोणाच्या मतींत येता गी. म्हाका विजा दिल्यार, बऱ्यांतले बरें काम दिल्यार, म्हज्या कुटुंबाचो मात्र पोस करता मात्र न्ही, बापा तुज्या राजा खातीर हांव वावुरतां आनी कितें म्हाका तांकां आसा तें हांव दिता म्हणून तुजो उद्देश गी. ह्या हान्ना बरी तुका जल्मल्लो बाळ, या बाळ या पूत हान्ना बरी जिनभर ताका हांव सरस्परा भेटोवन दिता म्हणलो उद्देश गी. सबार जाणांचे आशिर्वाद पडल्या उपरांत पळय ते सरस्पराक सोडून परतून संवसाराक गेल्यान पाटी, देखूनच आज कश्टांत आसात. पूण हान्नान मागलें तें तेत्ता वचून 19वी वळ कितें म्हणटा, ती मागता मात्र न्ही, तिची मागणी आयकून सरस्पर ते मागणी ऐका. दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें ती उठली आनी तांणी सर्वेस्पराचें आराधन केलें. उपरांत ती रामांत आपल्या घरा परतली. एल्कानान आपल्या पत्नीने हान्ना कडेन एकवट केलो आनी सर्वेस्परान तिचो उगडास केलो. ती गर्भेस्त जाली आनी दीस भरल्या उपरांत तिने एका पुताक जल्म दिलो. देवान दिलें गी ना. कित्याक दिलें? तिचें मन देव जाणा जालो. स्वार्थान तिणें मागोंक ना. ही म्हजी जाव पेनिना म्हाका चिडयता, म्हाका वांज म्हणून म्हाका दोसता, त्या देखून वो अकमान काड, ही लज, ही हांव मर्याद म्हजे तान पयस वचोंक तिणें मागोंक ना. बदलाक तिणें मागलो एका पुताक पाटी सरस्पराक दिवन जीनभर ताची सेवा करच्या खातीर. तेत्या वसवरांत आवसवर 1:28 ऐका. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला आनी आपले जिणीभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो. जिणीभर तो सरस्पराक भेटयलेलो. आज हें गरजेचें बाबा. तुज्या आतां तूं मात्र न्ही, हर एका कामांत तुवें सक्सेस जायचें जाल्यार ते सगळें तुवें सरस्पराच्या माना खातीर महिमे खातीर भेटयचें. आज भेटयता बापा, आज भेटयता जेजू. देखून जेन्ना तुजो उद्देश सरस्पराच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर तुकाच तुवें भेटयताय, आतां कितें दिलां तुका तें तूं ताका भेटयताय, ताजेर तुजेर आशिर्वाद पडटलो. तुका दिल्लें ती एक देणे तूं सरस्पराच्या माना खातीर महिमे खातीर भेटयताय. पळय त्या एका ल्हानशा देण्याचेरच कसो आशिर्वाद घालून त्या देण्या मुखांतर कशी महिमा जायशी करता पळय. पूर्ण दवरनाकात. एकल्या 5 दिली, एकल्या 3 दिली, एकल्या 1 दिलें, 5 दिल्यान आनी 5 गळचयलीं, 3 दिल्यान आनी 3 गळचयलीं, पूण 1 मेळ्ळ्याक कितें जालें? ताणें पूर्ण दवरलें. नश्टी सक्रिया म्हणलो म्हणजे म्हाका नश्ट केलाय. देखून देवान तुका ह्या म्हाका आमकां हर एकल्या कितें ना कितें एक देणें दिलां. ताज्या माना खातीर महिमे खातीर. पयलें तें गळसीचें, तुजी जानवाय ताजे खातीर गळसी, तुजी सकत ताजे खातीर गळची, तुजी भलायकी ताजे खातीर गळची. ज्या तुका कितें बरें गायन करूंक रंगीत मधुर ताळो आसा ताजे खातीर गळची. तुका देवान दिल्ली बरी एक जानवाय समजून आसा, बरें सगळें मांडून हाडची, कॉर्डिनेट करची, या कितें म्हणटा एडमिनिस्ट्रेशन ताजे खातीर पयलें गळची. बदलें सगळीं कामां सफळ जातलीं.
खंयच्या बघा मोन्यो आवस्वर 16 आनी 3 कितें ऐका मोन्यो आवस्वर 16 आनी 3 कितें म्हणटा तुझें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुझे येवजण्यो सुफळ जातल्यो. 31 वर्सां येत्त कामांत हांव आसा सुवार्थाच्या कामांत पूण हेंचं काम न्ही हाज्या भायर जायतीं कामां तुमी पळयल्यात पूण हर एक काम हांवें सरस्वतीच्या हातान घालनच केल्लें. सोम्या हें म्हजे खातीर न्ही हांगा येतल्या तुज्या भुरग्यां खातीर तांच्या गरजां खातीर तांकां हांगासर येवन बरें आतां बसून बरें आतां रावन बरी कन्न रितीर करूंक ह्या तुजें उतार आयकूंक हर एक काम हांवें सरस्वतीच्या हातान घालां आनी तें सुफळ जालां जावनूच आसा. ती म्हजीं कामां न्ही चिंते नाका म्हजी प्रायवेट कामां न्ही. परतून वाच ती वळ तुझें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुझे येवजण्यो सुफळ जातल्यो. आतां तुमी आयकलें हन्नान कितें देवाक बसयलें तें तेणें केलें. तेजो उद्देश पयलेंत देव जाणा आसलो. मेळिल्ल्या उपरांत काले म्हणटात कार्य जालें वयज मेलो म्हणल्यार बरी करूं ना तिणें कितें म्हळें 1 Samuel chapter 1 verse 28 परतेन वाच. ताजी एक पूत जल्माचो करशी जाल्यार हांव 28 1 Samuel chapter 1 verse 28 देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला आपली जिनी बोर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो. साबार जाण आमी तेंपलान भेटयता आनी फाटीं आपोवन व्हरता. तशें न्ही आतां तुमी भेटयला जाल्यार हांगा तेंपलांत ताजे उपरांत हर एक दीस ताका सोम्याच्या सेवे खातीर देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर आमी तयार करीत त्या भुरग्याक. ही गरजेची पूण हांव सबार फावटी कितें जाता हांगा तेंपलांत भेटयतात मागीर पत्तोच ना आवयसो पत्तो ना बापायसो पत्तो ना भुरगो खंय आसा भुरगें खंय आसा म्हाका खबर आसना. सुरू थावनूच ताका तेंपलाक हाडलां जाल्यार मागीर आवय बापायन तेंपलाक हाडी जें म्हणना जेजू 12 वर्सांच्या प्रायर खुद्दू आवय बापायची गज पडोना ताका. देखून आजच्या पयल्या वचपाची तेन्ना आमी आयकत जाल्या ऐका सामसांचो जल्म कसो जाता आमी वचता न्यायकर्त्याच्या बुकांत अवस्वर 13 आनी 1 इस्रायलितांनी परतून सर्वेस्पराच्या दिश्टीक वायट दिसता तें केलें. देखून सर्वेस्परान तांकां 40 वर्सां फिलिस्तियाच्या अधीन केलीं. पळय न्ही आमी कित्याक कश्टान पडटा. इस्रायल पर्ज देवाक मानवनांतलें तांणी केलें देखून ती तांकां दोसच्याक तांकां परतून कश्टान घालच्याक फिलिस्तिनी मुखांतर तांचे वयर कश्ट येतात. आनी जेन्ना कोणी देवा विरोध वेता खंयचीं पयलीं तुजेर कश्ट हाडटा देव. आमी जेन्ना देवा तावन पयस वेता ताका कितें मान वता तें करूंक आमी फाटीं सरता. हांगा फिलिस्तीनी कित्याक दोसतात. ह्या इजिप्तांत इस्रायल प्रजा कित्याक कश्ट जाताली आमी वचता एक्सोडस चॅप्टर 3 verse 7 निर्गमनाच्या बुकांत वचूं 3 verse 7 आनी सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां तांकां दग दितल्या अधिकारांत हांव सुडका मेळचे खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्त घरांत हांव सोडोवंक आनी दूद आनी मोव वाळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे खंय पुराय धाडूंक म्हण तें बरयलां. तांचे दूख म्हाका तांचे कश्ट म्हाका तांची खंत म्हाका तांची बेजाराय म्हाका तांचे एकसरपण म्हाका. देखून तूं कश्ट काले म्हणटात संकटा बंदा का म्हळ्यार स्वार्थ वो. सकट बरें आसतना कोणाक येवंक नाका. सकट बरें आसतना मागणी नाका रेतीरी नाका नवे नाका तेरशी नाका आमोरी नाका मात्र कितें म्हणटात मिसी नाका. पूण एक पाड खबर आयकोंक मेळोन दी ते सकट आमी सांडटा आनी धांवून येता. भाव भयणीन जावचें आमच्या बऱ्याकच. हांगा इस्रायल परजाय कश्ट जाता. कित्याक कश्ट जाता पयलीं वर्ड सारकी बरयल्या कित्याक कश्ट जाताली सरस्परा विरोधांनी सर्वेस्पराच्या दिश्टीक वायट दिसता तें केलें. सरस्पराच्या दिश्टीक दिसता तें वायट ताणें केलें. देखून हें गरजेचें. हांव सरस्पराच्या दिश्टीक दिसता तें वायट करना सांगी देवाक मानवनांतलें हांव करना सांगी. तेदळ कश्ट खंडीत कट्टिट्ट बुत्ती म्हणटात. कट्टिट्ट बुत्ती म्हळ्यार बांदून दवरली
बुती देखून आज पळयन की आमी जितले सरस प्रमाण वता हाज्या पयलीं सांगलां न्ही देवाक मानवाल्या मेळटली शांती जेजूक वळखाल्या वळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखाल्या जितलो तूं देवाक मानवता जितलें तूं देवाक मानवता तितलो देवाचो आदार आशिर्वाद कृपा शांती समाधान तुका लाभता देखून दावीद देवाक मानवाल्या घडयता देवाच्या मंदिरांत शांती समाधानांत आसलो 40 वर्सां राजवटकी चलयली जैतवंत जालो हर एका झुजान तो जिखलो कित्याक सरस्वतीचो आत्मो ताजेर आसलो हांगा त्या परिस्थितींत इस्रायलाक कश्टांक सोडला नाजाल्यार इजिप्त तावतान भायर आयिल्ली तांबडो दर्यो उतरून भायर आयिल्ली परजा अरण्यांत आसतना कितलीं वर्सां आसली 40 वर्सां हांगा हे 40 वर्सां तुमी सगळी चरित्रां वाचूंक गेल्या 40 वर्सां अरण्यांत कश्टाली कित्याक देवाक मानवांतल्यान तांणी केलें देखून 40 वर्सां ती कश्टाली नाजाल्यार तांबड्या दर्यांत तावन बसयल्ल्या त्या गांवाक वचून खाली 11 दिसांची पांय वाट खाली चलोन गेल्यार 11 दिसांनी पावची वाट पूण अरण्यांत तांची वाट कितें जाली गेलो गेलो खंय गेलो म्हणना पाटी खंय वाटच दिसना देखून आमी म्हणटा वाट दाखय तूं वाट दाखयस वाट दाखय तूं वाट दाखयस हो एक दीस हो एक घडी तूं म्हजे संगी रावन वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या देखून तूं जेजू आयला हांवूच वाट म्हणून तुका वाट दाखोवंक जेन्ना तूं आनी हांव आमच्या जिवितांत वाट चुकताना वचनाका सेवाक सरशी वचनाका तुज्या इश्टां सरशी आनी कोणाक वचनाका तुमी खंयच्या कावन्सिलरा सरशी वसा तुमी जेजू सरशी हांवूच वाट म्हळा कोणे तुका खरी वाट सारकी वाट तुज्या जैताची वाट दाखोवन सोद एकलोच एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो धन्य एकच वाट तो सौम्या एकच वाट तो दुनिया म्हज्या जिविताची एकच तो वाट म्हज्या जैताची एकच तो वाट म्हज्या जिविताची एकच तो वाट म्हज्या जैताची एकच तो हांगा त्या परिस्थितींतले त्या इस्रायल परचे भायर काडच्या खातीर देव पळयानी की एका गटमुट आसल्या भलायकेंत आसल्या आनी कितें म्हणटात दाविदाच्या कुटुंबांत आसल्या बरी ते जाणां कितले जाण 8 जाण भाव आसल्या बरी तांच्या पैकी एकल्याक विंसिना पूण आपूण आसा आपूण कितें करूंक शकता म्हूण दाखोवच्या खातीर कोणाक विंसता आयका त्या काळार जोरान दानाचे कुळयेसो मनोवा नांवाचो एक मनीस येतलो मनोवा दाना कुळयेंतलो मनोवा म्हणलो येतलो ताची बायल वांज जावन आसली आनी ताची बायल वांज जावन आसली आनी तिका भुरगीं नातलीं भुरगीं नातल्यांकच देव विंसता भुरगीं नातल्यांकच देव विंसता मनोवाक आनी ताच्या बायलेक भुरगीं नातल्ली देखून सर्वेस्पराचो दूत तिका दिश्टी पडलो आनी ताणें तिका म्हळें तूं खरीच वांज आनी तुका भुरगीं नात हाका दिश्टी पडलो जाल्यार आनी येवन हाका बायले सांगल्यार ती पाती येना देखून देवाच्यो येवजणी पळय गोवाक दिश्टी पडून ताणें सांगलें जाल्यार पाती येना देखून ती कशें दिश्टी पडटा ती वचून मागीर गोवाक सांगता मनोवाक सांगता आयका तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली जागृत राव आनी जावं दाका सरो जावं हेर सरो पिये नाका पळयान गी देव आतां कितें दिवंक सोदतना थोडे कंडिशन्स आसतात तुका भुरग्याचें देणें हांव दिता पूण तुवें ताका जावं दाका सरो जावं हेर सरो पिये नाका हेर सरो ताका पिवंक दिवंक ना अशुद्ध खाण खायनाका अशुद्ध खाण ताका खावंक दिवंक ना मात्र न्ही मुखार कित्याक तूं गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी ताच्या माथ्यार वाकर लावंक नजो वाकर सेत लावंक नजो फॅशन आना
मागीर तुम्ही जुवा बाबतीचा विशय ती आयकतल्यात. आज देवाक समर्पित जाल्लो, देवाच्या सेवेक समर्पित जाल्लो असलो त्याग करूंक ताणें तयार आसाचे. संवसारी मनीस जावन तें काम करूंक जायना. म्हळ्यार लोकांक असल्या परिस्थितींतले लोकांक बचाव करूंक जायना. देखून ताणें कसलो त्याग करूंक आसा. ना ताका वायन, ना ताका सरो, ना ताका कितें माथ्याचे केस कातरूंक. नाझीर तो नाझीर. आतां नाझीर म्हळ्यार काय त्या विशयान बरयलां. हांगा गणन शास्त्र अवस्वर 6 आनी वळ 2 to 8 पर्यंत. गणन शास्त्र अवस्वर 6 आनी वळ 2 to 8. बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 2 to 8. इस्रायलिता कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, एक दादलो वा स्त्री नाझरीत आंगोण करून आपणाक सर्वेस्पराक समर्पण कशी वरीत जाल्यार. नाझीर न्ही, नाझीर हुसैन ताचो उडास काडनाकात. एक स्त्री वा एक दादलो नाझरीत आंगोण करून आपणाक सर्वेस्पराक समर्पण कशी वरीत जाल्यार ताणें दाका सोरो आनी दुसरो सोरो पियोवचो न्हय. पयलेंच आसा गणन शास्त्रांत. ताणें दाका सोरो पियोवंक ना, दुसरो सोरो पियोवंक ना, आनी कितें करूंक? दाका रोसाचें कसलेंच पिवन घेवचें न्हय. दाका रोस सयत पियोवंक ना, दाको सयत खावंक ना म्हणटा. मग अरे पिक्यो वा सुक्यो दाको खावच्यो न्हय. किसमिश्यो खावंक नात. देखून क्रिसमस ना. जिवो द्राक्षे खावंक नात, सुक्यो किसमिश्योय खावंक नात. सुक्या किसमिशान ती आमाल आसा. तुजें तूं नियंत्रान सुकता म्हणून. पळया न्ही. आतां हे थोडे सरस्परान दिल्यात कायदे कित्या खातीर? आतां सांगचे तुमी. आतां म्हळ्यार म्हजें उतर म्हण मानूंक घे. वैज्ञानीक म्हण तिका समजून घ्या. बरो हें दुकरा मात घट्ट केलें. कशें बगता तुमकां मागीर? दुकोरच जातात की ना तुमी? दुकोरच जातात की ना? दुकरां बरी वचून आट पडटात की ना? आनी कोणी खावची ना घेवन वय सोडटात गी. हांगा पळया न्ही गे भाव भयणीनो कसलो त्याग. देखून हांवें तेका मोकरूंक म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या खुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे, पावला हांव तुजे सरशे, मोकरूंक म्हाका जाय. कसले एक कंडिशन पळया. ना दाखो ना किसमिसो सुक्योय खावंक नात. ताणें आपले आंगवण्याचे सगळे आवदेन दाखवा लितावन येता ते कितेंच तरण्यो दाखो वा दाका साली लेगून खावचे न्हय. तो आपले आंगवणे काल आसा पर्यंत ताच्या तकलेर वाकार लागचो न्हय. पळय न्ही नाझरीत म्हळ्यार अर्थ तकलेर म्हळ्यार ताच्या केसांक वाकोर लावचो न्हय. सर्वेस्पराक ताजें समर्पण पूर्ण जायसर. संपूर्ण जायसर ताजें समर्पण. देखून तें हांवें सांगलें न्ही ह्या सेवेक समर्पीत हांव जाताना पयलें केल्लें कंतार. आतां तेलुगान ती आसा, कन्नडान ती आसा, कोंकणीन ती आसा. समर्पीत हांव जेजू, समर्पीत हांव जेजू, तुज्या सेवेक मुझे जिवेत, तुझ्या सेवेक मुझे जिवेत. मोगान तू स्वीकार कर, मोगान तू स्वीकार कर. कानिक जाऊन मुझे सर्वस्व, कानिक जाऊन मुझे सर्वस्व समर्पित हांव जेजू, समर्पित. आता तुम्ही ते म्हणतात अर्पिसुवे येसु, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನನ್ನ ಜೀವನ, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ಸ್ವೀಕರಿಸು ಮೋನು, ಸ್ವೀಕರಿಸು ನನ್ನ ಸರ್ವ, ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನ, ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ ನಿನ್ನ ದಿವ್ಯ.
आतां हें कंथार म्हणटाना आमकां हे परवड आसची कोण हां देवान प्रत्येक तरान अब्रामाक बसयल्लो कोण इजाक वय मू आनी तो बसयलेलो देवाक समर्पीत जालो वय की न्ही बली भेटय म्हणटाना ताणें फाटीं दवरलो की दिलो की ना ताका फाटीं दिलो की ना आनी इजाका मारिपात इस्रायल परजा म्हळ्यार ताज्या पुता जाकोबा मारिपात इस्रायल परजा उब जाली की ना देवाची परजा देखून देवान कितें तुका दिलां तें देवाकच ताज्या मना खातीर महिमे खातीर तूं दिता आसतना भाव भयण ताजे आशिर्वाद पडटाना तें सुफळ जाता फळां बरीच जाता देखून सांगा आतां पाटी येवन मुखार वास नाजरीत म्हळ्यार कितें वाचलें तें ताज्या तकलेर वांकोर सयत तितून पर्यंत त्याग तितून पर्यंत कितें म्हणटात एक शिस्त तितून पर्यंत एक समर्पण तितून पर्यंत ह्या संवसाराक पाठ करूंक देखून त्या कंतारान तुमी आयकता पाठ कर संवसाराक पाठ कर पयस कर देवसाराक पय लागीं स देवातय सर्गींच्या बापातय लागीं स देवातय सर्गींच्या बापातय सस्नाच्या जिविता सस्नाच्या जिवित देखून मनवाच्या बैलेक कशी बरी खबर येता आनी ती कितें म्हणटा कित्याक तो चिरको आपल्या जल्मतावनच देवाचो नाजीर जावंक जाय हांगा सामसांव तसोच तूं कशें गणशास्त्रांत बरयलां त्याच प्रमाणे ताणें देवाचो नाजीर जावंक जाय तो इस्रायलितांक फिलिस्तियाच्या हातांतली निवारूंक सुरू करतलो ते दाण मात तो देवाच्या हातेर जातलो देवान मिसललो जातलो देवान आपल्या सक्तेन भरलेलो जातलो देवान आपल्या कुरपेन भरलेलो जातलो पळया न्ही ना जायना देखून आतां आमचें आमकां कुरपा जाय ना खाली कुरपण मात मेळटली त्याग आसा भाव भयण देवाचो आदार आशिल्लो कुरपा जोडूंक त्याग आसा त्यागाची गरज आसा आनी तो तशें तुमी ताका सांबाळल्यार तो जातलो कितें फिलिस्तियाच्या हातांतली निवारूंक सुरू करतलो तो इस्रायल परजेक फिलिस्तियांच्या हातांत निवारतलो आनी मुखार बायलेन वचून दादल्याक म्हळें देवाचो एक मनीस म्हजेशी आयलो ताका देवदूताचें रूप आसलें खरेंच भयंकर तो खंय तावन आयलो म्हूण हांवें ताका विचारलें ना आनी ताणें आपलें नांव म्हाका सांगलें ना पूण ताणें म्हाका म्हळें तूं गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक जल्म दितली देखून जावं दाका सोरो जावं हेर सोरो पिये नाका अशुद्ध खाण खायनाका आपल्या गोवाक वचून सारकें सांगता देवदूतान कितें तिका सांगलें तिका खुशी आसलें न्ही आमकां झगडे आसलें आमकां खुशी आसलें मात्र आमी सांगता देवाचें उतर आमकां अशें प्राप्त जाता पूण आमकां जाय जाल्यार मात्र आमी घेता आनी दुसऱ्यांक सांगता ना देवदूतान तिका कितें सांगलें तेंच वचून ती वचून मनोवाक सांगता पूण मनोवाक कोण आयिल्लो म्हणून ताका कळीत ना देखून तो कितें करता मनोवान सर्वेस्पराक हें प्रार्थना केलें सर्वेस्परा तुवें धाडलेलो तो देवाचो मनीस परतून एक पावटी आमचेशी येवं तिजे सशी आयला न्ही गे बरी खबर दिवन गेला न्ही गे तुवें धाडलेलो तस्सो दूत म्हजे सरशी येवं कोणाचेशी आतां बायलेक सुवार्ता मेळ्ळ्या जायत्या जाण स्त्रियांक सुवार्ता मेळ्ळ्या तुमची आशा कितें जायची वचून दादल्या सांगायची दादल्या सांगल्या उपरांत तो सत मान्य जाल्यार दादल्याची आशा कितें जायची ताका तिका म्हज्या बायलेक मेळिल्लो संदेश तुवेंच म्हाका दिसय मनोवा बरी सबाजन दादले कित्याक सत मान्य मनोवा बरी ते सरस्पराक उलो मारिनात जायत्यांक जावं परो मरयेक वय मू मरयेक इजबी हाडली वय मू आका जुजेक खबर आशिल्लें पूण जुजेकी सपनांत येवन सांगता की ना ती गर्भ संपतली तिजे तो जल्मतलो तो पवित्र आत्म्यान देखून तुवें तिका सांबाळूंक आसा नाजाल्यार तो सोडटा आसलो ताकाय खबर दिल्या देखून तूं भाव भयण देवाचें उतर दोगांयकी प्राप्त जाताना घोवाक आनी बायलेक पळया न्ही त्या उतरांचेर तुमी रावताना दोगांनी त्या उतरांचेर तुमी जियेत आसतना त्या भावार्थान तुमी आसतना सामसांव बरी देवान विसललो तुमच्या तावन येतलो ताणें मागताना सरस्पर कितें करता ना तुज्या बायले सांगलां तें सतमान म्हळें कितें म्हळें सर्वेस्परान मनोवाचें प्रार्थना आयकलें सर्वेस्पर सोदूत परतून एक पावटी ते स्त्रियेशी आयलो तेन्ना ती शेतांत आसली तिचो दादलो तिचे सवेनातलो ती आपल्या दादल्याक खबर दिवच्याक वेगळी ताजेशी गेली तिणें ताका म्हळें
आदले पावटी म्हजेशी आयिल्लो तो मनीस परतून म्हाका दिश्टी पडलो. देखून मनव धांवता, परतून म्हाका मेळोंक आयला, म्हाका दिश्टी पडलो, मनव धांवता. आनी कितें जाता ती? तो त्या मनशाशी येतच ताणें ताका विचारले, म्हजे बायले कडेन उलयल्लो मनीस तूं सुवे? ताणें जाप दिली, वय हांवूच. मनोवन ताका म्हळें, तुजें उतर सिद्ध जातच आमी त्या भुरग्याक कसो चलोवंक जाय आनी आमी ताका कितें करूंक जाय. आतां जालें दोगांयकी तांच्या उतार प्रायर तांकां मेळिल्ल्या भुरग्याक आमी कितें करूंक जाय. देवान दिलां पळय, आनी एका उद्देशान दिलां, एका योजना खातीर दिलां. देखून मानवा देवबिरांतीचो आनी हें भक्तिवंत मनीस कितें विचारता, आमी कितें करूंक जाय, तुवें दिलां ताका आमकां, आमी कितें करूंक जाय. देवान कितें म्हळें? सर्वेस्पराच्या दुतान मानवाक जाप दिली, जें कितें हांवें तुजे बायलेक सांगलां तें पाळूंक. बायलेक कितें सांगिल्लें? जल्माल्या उपरांत घट्ट धरा म्हण. दाका सोरो पिवंक नजो, हेर सोरो पिवंक नजो, अशुद्ध कान खावंक नजो, आनी तकलेर केंसांक वाकोर. जें कितें तुज्या बायलेक सांगलां तुजें तें पाळूंक तिणें सत्राय घेवंक जाय. दोगांयनी सत्राय घेवंक जाय. देखून तुमकां कितें मागलें तें मेळ्ळां पळय, तें पाळूंक मात्र तें सांबाळूंक तुमी सत्राय घेवंक जाय. आतां देवान दिलें एक देणें आसा आमचें, तुमी मागिल्लें तें देवान तुमकां दिलां जाल्यार तें देणें तुमी सांबाळूंक जाय. ज्या उद्देशान तुमी मागिल्लें, आतां एक बिडार तुमी मागिल्लें, मागताना तुमी अशें मागिल्लें, आमी एक कुटुंबां सांगता एकवटांत रावंक मागिल्लें, मागण्याचें घर जावन तें घर आनी कुटुंब बांदून तुमी मागिल्लें, तुमी तांचो रावंक जाय. सगळें मेळ्ळ्या उपरांत आनी म्हाका देवाची गरज ना म्हणून अनंगी, तशें न्ही. हांवें तुमकां कालच्या वस्तिरित्र वेळार निमाणे शिकवण सांगलें, हांवें मागिल्लें भरती 31 वर्सां पयलीं हांवें मागिल्लें. लायक भावांनी दिल्ल्या रितीरेंत तांकां आसली पवित्र पुस्तकाची जाणवाय सोम्या म्हाका तूं दी. हांवें 16 वर्सां सेमिनारींत आसूं न्ही, ह्या जाग जावन 5 वर्सां वावर कर न्ही, तांकां आसली ती पवित्र पुस्तकाची जाणवाय म्हाका ना. ती म्हाका दिल्यार तांचे बरीच हांव तुजें उतर परगट करता म्हणून हांवें मागिल्लें आनी बसयल्लें. जर तर तें करचें हांव रावयता, मागीर सामसा कितें जालो म्हण तुमकां कळीत आसा. वय मू एका डिलायलाच्या मोगार पडलो. डिलायलाक ताज्या कोण म्हणटा ते दुस्मानान कशें म्हणी हाची सकत कशी खंय तावन येता म्हण सोदून काडूंक नेंगी नेमाने हाका बरें करून खावन पिवन हें करन बेबदो करून ताणें मागीर सांगून न्ही सोडलें, सकत म्हज्या केंसांत आसा म्हणून. अशें कातरलें. देखीन साबारपटी दिल्लीन देनी ताज्या माना खातीर महिमे खातीर आमी गळशी नासतना आमचें नांव जोडूंक गी आमकां काल म्हणटात. आतां साबार जाल्यां तशेंच ही सभा उत्पन्न जाल्यात, संस्थे उत्पन्न जाल्यात, आनी कितें व्हडले व्हडले हें म्हणटात न्ही इन्स्टिट्यूशन्स म्हणटा उत्पन्न जाल्यात. तशेंच भाव भयणी, देवान विसरलो उद्देश दुसरो, देवान तुका धाडिल्लो उद्देश दुसरो, पूण आमी मागीर वचून कितें करता. देवाचो आदार नासतना आमी जियेता त्या दाळा तें सगळें नपयस जातालें. देखून हांगा पत्त्यान सत्राय दिल्या, तुज्या बायलेक सांगलां तें पाळूंक सत्राय सांग. तुम्ही पळया न्ही सामसांव जल्माता तुमी जाणात. ताजे उपरांत 24 वास 13:24. ते स्त्रीयेन एक पुताक जल्म दिलो आनी तिणें ताका सामसांव म्हूण नांव दिलें. चेरको वाडलो आनी सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घालो. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद ताचेर आसलो. आनी मुखली वळ जोरा आनी एस्टावला मदें आसलेल्या महानेदानान सर्वेस्पराच्या आत्म्यान ताका प्रेरण दिवंक सुरू केलें. सर्वेस्पराचो आत्मो ताजे सवय आसलो. आशिर्वाद मात न्ही, सर्वेस्पराचो आत्मय ताजे सवय आसलो. सामसावाक इस्रायलितां खातीर देवान प्रत्येक तरान मानवाक आनी ताज्या बायलेक एक देणे जावन दिलो. आनी सामसाव आमकां कितें फिलिस्तीनांक कशें ताणें जायत्यांक मारून उडयलें तुमी जाणात. ताजें बोळ खंय आसलें ताज्या केंसांत. ताजें बोळ न्ही, सर्वेस्पराचें बोळ. कित्याक ते दोळ पर्यंत तो नाजीर जावन तूं आसलो. जेन्ना त्या कितें म्हणटात समर्पणांत तो एक गुर्तुचो जो नाजीर म्हणून तुजे केस कातरले म्हणटना तूं सर्वेस्पराचो नाजीर न्ही. तूं सोरो पियेलो म्हणटना तूं सर्वेस्पराचो नाजीर न्ही. तुवें दाखा सोरो पियेलो मात दुसरो सोरो पियेलो म्हणटना सर्वेस्पराचो नाजीर न्ही, समर्पीत जाल्लो न्ही. आयच्या सुवार्थेंत आमी तेंच आयकतल्या.
कशें मानवा मुखांत सामसांव आयलो इस्रायल परजेक फिलिस्तीनच्या त्या गुलामपणांतावन सोडोवंक हांगा पळया सोम्याची वाट तयार करच्या खातीर देवान जाकारीक विंचता आनी जाकारीन एलिझाबेथ मुखांतर सरस्वती वाट तयार करच्याक जुआं बाप्तिस्ता कशें विंचता ऐका लुका सवांजेला वचवरी 1:5-25 पर्यंत लूक चॅप्टर 1 and verse 5 to 25. स्नान जातार सुवांवचें जनन कळीत जाता. जुदेयाच्या राया हेरोदी पूर्व संदेश वय मग कोणा विशयान पूर्व संदेश सामसांवा विशयान ती पूर्व संदेश हांगाय जुआं बाप्तिस्ता विशयान ती पयलेच कळीत करता. ऐका जुदेयाच्या राया हेरोदीच्या काळार अबियाच्या वर्गाचो जाकारी नांवाचो याजक आसलो. आनी जाकारी कोण याजक ताच्या पत्नीचें नांव एलिझाबेथ. एलिझाबेथ कोण आनी ती याजकाच्या कुटुंबांतली पळय न्ही याजक म्हणटाना देवाची सेवा करचे खातीर लेवीच्या कितें म्हणटात कुळयेचे वय मू लेवीचे कुळयेचें काम कितें आसलें याजकांचें काम वय मू याजकाच्या वंशांत आसूं न्ही याजकाच्या कुळयेंत आसूं न्ही तांकां भुरग्याचें ध्यान येना. आनी पळय उतार प्राय पर्यंत एलिझाबेथ वांज जावन आसली. ऐका ती दोगांय देवा मुखार नितीवंत आसलीं. सर्वेस्पराचे सर उपादेश आनी नियमां ती आक्षेपाविणे पाळटली. म्हळ्यार नितीवंत दोगांय नितीवंतपणांत प्रामाणीकपणान जीवन आसली आनी सरस्वतीचें उतर आक्षेपाविणे कशें आसा तशें ती पाळटाली. पूण तांकां भुरगीं नातलीं हांगा कोणी तशीं आसा जाल्यार हांव देवाचें उतर पाळटा हांव निती जियेतां हांव सतान जियेतां जाल्यार म्हाका कित्याक देव दिना म्हळ्यार चिंता आसा जाल्यार देवान तुमकां तशें दवरलां खंयच्या एका उद्देशा खातीर. तो उद्देश कितें म्हणलें सभा जाणांक तें दाळ कळना. आतां अब्रामाक बसयल्लें गे दाळा ताजी प्राय कितली आसली 75 वय मू आनी ताका मेळिल्लो गे दाळा इजाक 25 वर्सां उपरांत. आमची सोसणीक आसती गे आमचो भावार्थ उरतो गे बसयल्लें केदाळा 9 म्हयने जाले आनी बरी खबर ना वर्स जालें बरी खबर ना 3 वर्सां जालीं बरी खबर ना 10 वर्सां जालीं खंडीत आमकां 1 वर्साची सोसणीकाय आसची ना. देवान खरेंच बसयलां जाल्यार आमी काले सोसणीकाय ताणें बसयलां तो दिता ताणें दिता म्हणा तो दिता केदाळ ताका सोडला. ताणें कितें बसयलां तुका ससनाच्या जिवितांनी बसयलां गी ना आजूच दिल्यार तुमी तयार आसा ते आजूच तें दिल्यार तुमी तयार ना तूं आनी 10 वर्सां वचोन दीत 30 वर्सां वचोन दीत म्हणटात पळय आसतात पळय ससनाचें जिवीत जेजूक सत म्हणटल्यांक बसयलां गी ना ताणें बसयलां आजूच तुमकां दिल्यार खुशी गी बाबा सांगूंक बी येतात मोरोंकी बी येतात. पूण ते जोडी जे जाल्यार केदाळा आतां ह्या वर्सांनी जावं पुरो 10 वर्सांनी जावं पुरो 20 वर्सांनी जावं पुरो थोड्यांक 50 वर्सां उपरांत जावं पुरो ते दोळ पर्यंत आमी विश्वासी रावंक सागिना ताका मानवाचें जिवीत जिवंक सागिना ताज्या उतरांक पाळो दिवंक सागिना ताजे उपादेश आमी हांगा जाकारी आनी एलिझाबेथ तेंच करनासात. केदाळा देव दिता तें देवाक सोडलां तांणी देखून आतां कितें वाचलें तुमी तांकां सर्वेस्पराचे सर उपादेश नियमां ती आक्षेपाविणे ती पाळटली. पूण तांकां भुरगीं नातलीं कित्याक एलिझाबेथ वांजटी आसली. वांज म्हळ्यार तुमी जाणात वांजडी म्हळ्यार भुरग्याचें तें न्ही जायना तिका मेळना साध्य ना वांज म्हळ्यार तशें. त्या शिवाय ती दोगांय उतर प्रायेक पावल्ली. वांज मात्र न्ही उतर प्राय म्हातारी अब्रामी म्हातार जालो साराय म्हातार जाल्ले हांगा एलिझाबेथी आनी जाकारी म्हातारी जाल्यात म्हणटना मनशा रितीन आमी पळोवचें जाल्यार उलोवचें जाल्यार वय मू प्रायमीक वाल्या आनी तो काल प्रसुजमची कितें म्हणटात तें एज म्हणटा आमी ती उतरल्या. देखून देवाक साद म्हळ्यार कितें ना म्हणटना ह्या असल्या परिस्थितींनी देव ताजी सकत कितें म्हणलें दाखोवन दिता. मुखार ऐका. एक दीस जाकारी आपल्या वर्गाच्या सर्ते प्रमाणे देवा मुखार याजकपणाचें कार्य सोलो नासलो. याजकाचे दस्तुरेक सरे जावन
सर्वेस्पराच्या देवळा भितर सन हाज्या पयलेच तुमी आयकलें तो नितीवंत तो प्रामाणीक देवाक भिवन चलतलो म्हणून आनी ताजी कितें जबाबदारी तेजी ड्युटी करनच आसा जाल्यार ताज्या मतीन ती येना पण कितलो विश्वासी तो आसलो विश्वासपणान तो जियेलो आनी ताज्या विश्वासपणान तो देवाची सेवा करनच आसलो आनी ताजी कितें सर्ती आयली आनी ह्या जागदावन ताणें कितें करूंक आसलें दुंपूंक आसलो वय मू ते करनच आसलो देवाक मानूचे तें करनासलो देवान ज्या खातीर ज्या उद्देशा खातीर ताका विसरलो ताजी खाम ताजी जबाबदारी आक्षेपावें देवाक मानूच्या रितीन तो करनच आसलो वय मू तशें तूं करनच आसतना देव तुका कितें दिवंक कशें व्हरता तें तुका कळीत ना तो दितना जब भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है ऐकलां तुमी केदाळा दिता जाकारी बरी ह्या जाकाच्या वंशाचो मात न्ही ह्या जागपणाची मात न्ही ह्या जाकाचें ताजें खाम हय आक्षेपावें विश्वासान तो करनासतना कितें जाता थंय पळय आयका तो दूम पेटोवच्या वेळार लोकांचो समूह भायर मागणे करीत आसलो तेव्हा सर्वेस्पराचो एक दूत दुंपावेदीच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिश्टी पडलो भाव भयणी तूं आनी हांव आमी मग्न जावन आसतना मग्न्यांत आतां तुमकां आमी सांगचें न्ही आतां ही आमचे विनवणेचे मागणे सुरू जावन सुमार 8 म्हयने जाले वय मू ती सुरू जावच्या पयलें दीस आनी रात म्हणल्यार बरी सकाळीं 1 वर सांजेर 1 वर कळनासतना वेग्गी उठोवन हांव दिंबेर पडटलो आनी अशेंत मागतलो अशेंत कशें जातातलो थंय सरस्परान म्हाका वाट दाखयली तुवें एकल्यान मागल्या पावाना आतां हांगासर म्हाका वळखल्या सगळ्यांनी मेळोन मागास जाय म्हणून ताज्या पयलें सरस्पर देव बाबा हाज्या रिक्साना मुखांतर उलयलो हांगासर विनवणेचे मागणे तिके कितें जालां उणें जालां मात्रणी कितें जालां अस्कत जालां हें म्हण तशें त्या वरवीं हांगा येना म्हूण देखून त्या उपरांत हांवें मागूंक सुरू केलें पयलें सकाळीं 1 वर सांजेर 1 वर तशें मागता मागतना सरस्पर म्हाका तूं एकल्यान मागल्या पावाना म्हाका वळखल्यार एकल्यानी मेळोन मागास जाय आनी देखून आमी मागून आसा न्ही आतां तुमी थंय विनवणी करतना हांवें सांगता तुमकां फाटल्या 2 म्हयन्यांत म्हाका इल्लें कोंकणी मागीर विस्वास काडूंक बरें कस जाता पूण हांगा विनवणी करतना ह्या वस्तेरेचेर म्हाका कांयच भंग म्हणून म्हाका भोगूंक ना ते विनवणी करतना हांगा हेरा भावांक कितें समजालां जावं पुरो ती विनवणी करतना हांगा कितें म्हणटात कुरपा वाळूनच आसता 2 वरांची शिकोवन मागीर काल इन्नर हिलिंग 3 वरां आपशंत इन्नर हिलिंगान जाल्ले एक ल्हानशी गडी सांगता तुमकां तुमी दोळ्यांक बांदून बसल्यात वय मू हांव तें वॉच पळोवन तुमच्या जिविताची पुसोर कितें म्हणटात स्टेप बाय स्टेप तुमकां चलोवन व्हरतना हांव उलयतां 10 मिनटां उलयल्यार वॉच 2 मिनटां दाखयता आनी 10 मिनटां उलयता 5 मिनटां दाखयता सट्ट करून तें वॉच पळोवच्या बदलाक हांगा वॉच पळयलें त्या वॉचाक आनी म्हज्या हांगाच्या वॉचाक 15 मिनटां फरक आसा 15 मिनटां हांवें तें वॉच पळोवनूच गेलो जाल्यार हांगा रितीर करतले बत्ती आनी 8:30 वरां म्हणसर हांगा बसती आहली कशें त्याच वेळार पळय सरस्पर कशें तुका दाखोवन दिता तक्षण पवित्र आत्मा कशें प्रेरण दिता जिल्सानाक आनी शारानाकी खबर ना ती तेंचो वॉच पळोवन आसात हांगा हांव ती कितें म्हणटा तुमकां गोत्ता आसा तें न्ही हांवच्या कुसव्यांत आसतना कितें जालें मागीर उरले 7.5 म्हयने कितें जालें मागीर जल्म न्हू 5 वर्सां कितें जालें स्टेप बाय स्टेप वय मू एका स्टेजीचे हांव 10 मिनटां सांगल्यार थंय मुखार वचना तो कोण आब व्हडलो आब लांब कांटो तुमी चिंतूंक पुरो जाल्यार पळय न्ही सरस्वती कितलो दयाळ आनी कितलो कृपाळ तूं तुजी कितें म्हणटा जबाबदारी पाळून आसतना ताणें कितें करूंक आसा तो करता भाव भयणी ऐन वेळार तुका कितें जाय तें सगळें ताणें तयार केलां पूण तुजी म्हजी आमची सोसणीकाय गरजेची राखचें गरजेचें अब्राहमान राखलें वय म्हूण इस्रायल पर जाय बसयल्या गांवा वचूंक ह्या तांच्या उण्यापणावर येसकत काय पत्कावरी जावं पुरो राखचें इल्लें चड जालें पूण जितलो तूं तुज्या हातूं जबाबदारेंत तुज्या देवाक दिवच्या सेवेंत तूं प्रामाणीक विश्वासी तूं पाटी घालता आनी तूंय पाटी घालता तूं तुजी खुशी करता आनी तो ताजी खुशी करूंक येना तो ओगत रावता परतून तूं तुजी खुशी करून थकोन मागीर परतून फाटी येताना दैत्य वेळ उबे हाडटा वय मू
म्हाका दाळे आमच्या भावा क्लिटस सोडास तो आता हांगा अबुधाबीतान येवन दुबयतान येवन आतां सुमार म्हयने जाले. ताका कुवेटची बी जाल्या ते हॉस्पिटलांनी रेडी जावना. तो जे जनरल नर्सिंग जाला तुमी जाणात आनी जायते वर्सां ताणें नर्स जावन मेल नर्स जावन काम केलां. तो विजा खातीर राखोन आसा म्हूण चिंते नाकात. तो हांगा 7 दीस धांवन येता मागण्याक. ती विजा येवन दी वचून दी त्या विजा केदाळे आतां कशी येता ती देवाक कळीत आसा वय मू. तो वेळ विबाडीन हांगा बदलाक तो वेळ सोम्याच्या पांयां तळा करची येता. पळय न्ही हीच वचनी काय आमी सांगचे काल जिवो दाखलो तुमकां दिलो ताचो. ती केदाळे येवन दी ती ताका कळीत आसा. हाज्या पयलीं सांगलां म्हजें काम म्हजें काम ताजें काम करचें म्हजीं कितलें कामां करूंक आसा तो करता तो केल्यान ताणें. हांगाय जाकारी ताजें काम करनासा आनी त्या दाळा सरस्प्रसो देवदूत ताका येवन दिश्टी पडटा आनी कितें म्हणटा ताका पळोवन जाकारी गाबरलो आनी व्हड आकांतान भरलो. पूण देवदूतान ताका सांगलें जाकारी भिये नाका. एक उतार देवाचो शेयल्या वेळार पयले उतार कितें विचारता भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या पांया तळा भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या. पळय तुजें म्हणजे आमचें भें पयलें कितलें आसलें वय मू. हांगा अजूच्या पांया तळा बसून ताजें उतर आयकोन आमचें भें गेलां हांगे ना धांवलां ना. भेंबिरांत ना कंत म्हाका दोशीन धैर्य दिता म्हजो जेजू. भेंबिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीन धैर्य दिता. पळय न्ही आमी कितले सुटसुटीत जाल्या. ना भे ना भिरांत ना कावजेनी ना आकांत. सरस्प्रस अशी आयल्यार ताज्या एकवटांत रावल्यार ताज्या उजवाडान चल्ल्यार ताका कितें मानता तें केल्यार भिरांत ना. कोणी नाटल्यार कोण आसा जेजू म्हजे सांगाता सदांच जेजू म्हज्या गरजान म्हाका जेजू म्हज्या सांगाता सदांच जेजू म्हज्या गरजान म्हाका. आनी हांगा पळय आनी तो ताजें काम करता न्हू देवदूत येता ताका दिश्टी पडटा आनी कितें म्हणटा भिये नाका जाकारी देवान तुजें मागणें आयकलें. तुजें सर कितें मागणें विश्वासपणान प्रामाणीकपणान नितिवंतपणान देवाक मनवच्या रितीन केल्लें मागणें आयकलें. तुजे पतीन एलिझाबेथ एक पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जुवांव म्हूण नांव दिसय. तुजें मागणें आयकलें म्हणटना काय आनी कांय चड ताका तरणाटो करता आमी चिंतल्या कोणना वो देवदूत दुसरीच कोबारान आयला. देखून मागीर तुवें आयको मेळटलें तो ताका पातयूंक जायना ताका पातयूंक जायना. देखून तुजी पतीन एलिझाबेथीन गर्भेस्त जातली प्रसूत जातली आनी ताका तुवें जुवांव म्हूण नांव दिसय. पण हांगा नांव सयत दिवन गेला जाकारीक ताका तुवें जुवांव म्हूण नांव दिसय. ताच्या जल्मा वरवीं तुका व्हड संतोश जातलो. हय न्ही कोणाक संतोश जायना. म्हाताऱ्या प्रायर भुरगीं जाता कोणाक संतोश जायना न्ही. भुरगीं आसल्यांक की तांच्या म्हाताऱ्या प्रायर भुरगीं जाल्यार तांकां तुमी आशा नाकात. ताका व्हड करता मुसार मागीर तुमी म्हणून तो व्हड जाता मुसार आमी कोणाक दूळ जावं काम न्हू. थोड्यांत हांवें आयकलां 60 वर्सां पर्यंत जल्म मारल्यार ताका व्हड करूंक आमी इंत व्हड करीचे आमकां तो कांय पळयता म्हणून तशें थोड्यांच्या मतींत आसा. पण हांगा जाकारीक आनी एलिझाबेथीक देवान बसयल्लो तांचे खातीर न्हय. तुमकां संतोश जातलो पूण कोणा खातीर ऐका आनी जायते जण उल्हास पावतले. वय तुमकां पुतक आनी भुरग्याचें देणे जालें म्हण सक्कड उल्हास पावतले. कित्याक सर्वेस्परा मुखार तो वर्तो जातलो. ये सरस्परा मुखार वर्तो जातलो. ये हांव कोणा मुखार वर्तो आसा बार जाण आमी मनशां मुखार वर्ते जावंक पळयता मनशां मुखार नांव जोडूंक पळयता. ना आमी हर एकल्यानी सरस्परा मुखार वर्ते जाय जेजू बाप्तिस्ता बरी वायन वा आमालाचे कसलेंच तो सेवसो नाजरीन हांगाय ताकाय तेंच तें सामसनाक सांगलें तेंच हांगाय तेंच देवदूतच ताका कोणाक जाकारीकच सांगता वायन वा आमालाचे कसलेंच तो आमालाचे कितेंच तो सेवसो ना. आनी ताच्या आवयच्या कुशींत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान बरो नासतलो. कळ्ळें कोल एक देणे पळय
आवयच्या कुशवांत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान भरोवन आसतलो. इस्रायलाच्या भुरग्यां मदल्या साबारांक आमी बरें दूध पिवन व्हड जाल्ल्या वय मू. जुआन बाप्तिस्त पवित्र आत्मा पिवन व्हड जाला. चिंतून पळया न्ही गे. कितें खावन पिवन पवित्र आत्मा तें आसलें कृपा खावन, मोग खावन, शांती खावन, समाधान खावन, आनी कितें जानवाय खावन, आनी धैर्य खावन, जिवीत खावन, हें खावन. पवित्र आत्मा तुजें तें आसलो म्हणटाना हांवें कुसव्यांत आसतनाच पवित्र आत्मा ताजें तें आसलो. इस्रायलाच्या भुरग्यां मदल्या साबारांक तो सर्वेस्परा तांच्या देवा थंय परतितलो. आतां कित्याक हो उद्देश इस्रायलच्या जायत्या परजेक तो सर्वेस्परा तांच्या देवा थंय परतितलो. सर्वेस्परा थंय व्हडटलो, हाडटलो, परतितलो. देखून तूं आनी हांव आमी संवसारांत आसा ह्या उद्देशाक. तुवें सर्वेस्परा थंय येवंक आसा आनी रांके सर्वेस्परा थंय हाडूंक आसा. परतितलो मात्र न्ही. एलियाचो स्वभाव एलिया प्रवाद्याचो स्वभाव ताचे ते आसतलो. आनी समर्थी आसून तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो. कोणाच्या फुडल्यान वेतलो? तो आयला वाट तयार करूंक. फुडल्यान वेतलो. कोणाची तयार करूंक? वाट तयार करूंक. सम्याची वाट तयार करूंक म्हणून सर्वेस्परान ताका धाडलेलो. फुडें वेतलो. बापय भुरग्यांची काळसां तो परत एक करतलो. आविदेयांक तो नित्यवंतच्या वाटेक परतितलो. देखून अरण्यांतलो ताळो तो. हाज्या पयलीं आयकला आमी. अरण्यांतलो ताळो बोब मारतालो. कितें म्हणून बोब मारतालो? मॅथ्यू चॅप्टर 3:2, माथेवस वंजला वस 3:2. तुमची पातकिजीनी बदला कित्याक सर्गीचे रास लागीं पावला. पळय अरण्यांतलो ताळो तो. ताचेच विशयांत इसाया प्रवाद्यान सांगल्ले, अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. मात्र न्ही त्या फारिजेवांक शास्त्रांक ताचे सशेतल्यांक ताणें कशें कितें म्हळें? मॅथ्यू चॅप्टर 3:7 तावन आसा. माथेवस वंजला वस 3:7 तावन. फारिजेवा आनी सदुसेवा मदले साबारजण स्नान घेवंक आपणा सरशी येतले ते पळोवन जुआवन तांकां म्हळें. जुआन बाप्तिस्तान तांकां म्हळें, हत्त आग्येच्या पिलानो. कशें उलयता पळय. देवान धाडलेलो, देवान विसलेलो प्रवादी वर्तो. देवा म्हाका वर्तो जातालो. तो धैर्यान उलयलो. हांकां हग्ग्याच्या पिलानो म्हणालो. पळय हें धैर्य कोणें दिलें ताका? मनीस जाल्यार हें धैर्य ना कोणाकी. दोळता आमी आयकले हांवच्या कुसव्यांत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान पवित्र आत्म्यान तुमकां बळ मेळटलें, तुमकां धैर्य मेळटलें, वय मग तुमकां जाणवाय मेळटली, तुमकां समजणी मेळटली, तुमकां सारकें हें पवित्र आत्मा उगडापें करतलो, संपून स्वता वन पायतलो. ते कशें देवाचें योजन पळय. जेजूची वाट तयार करच्या खातीर तुमची बातकिजीनी बदला. कित्याक सर्गीचे रास लागीं पावला. आतां सर्गीचे राज म्हण कोणाक तो पॉयंट आवट करता, कोणाक दाखयता? सर्गीचे राज घेवन आयिल्लो कोण संवसाराक? एकलोच जेजू. सर्गीचे सगळें दायज, ग्रेस्काय, राज, शांती, समाधान, संतोष, मोग, मायपास, दया, माया, काकळोत आनी कितें सगळ ती सर्गीची कितें ग्रेस्काय आसा संवसाराक घेवन आयिल्लो कोण? खाली जेजू ते मात्र ते तुका आनी म्हाका मेळटा न्ही कोणाय ते. देखून ती वाट तयार करूंक. देखून हांवें व्हडलो सुरवेर सांगलें तुका जेजू सशींक देवान कोणाक तरी कोणा मुखान तरी जेजू सशी हाडला. वय मू तूं जेजू सशी आयलाय तर आतां तुज्या मुखांतर देव कशें व्हरता कोणाक आनी कोणाक की तुजे सशी हाडूंक न्ही, जेजू सशी हाडूंक. नातानायलाक कोणा सशी आयलो? फिलिपा सशी आयलो. वय मू फिलिपान ताका कोणा सशी व्हेलो? आंद्रू सशीन व्हेलो. आंद्रून ताका कोणा सशी व्हेलो? विक्रमा सशी व्हेलो. विक्रमान ताका कोणा सशी व्हेलो? रिक्साना सशी व्हेलो. वय गे बाबा हो म्हणटात. कितें म्हणटात फादर? वो आंद्रू न्ही. नातानायलाक फिलिपान कोणा सशी? जेजूच्या शिसां पैकी एकले आंद्रू सशी. वय मू आंद्रून ताका कोणा सशी हाडलो. आनी नातानायलांनी जेजू सांगाता मेळटाना एकामेका पळयतना कितें म्हणटा? कोरो इस्रायल गार. कित्याक? ताचे थंय कापाटपण ना आनी तो आयिल्लो सोदून जेजूक.
जावं हाडला ताका फिलिपान आंध्र सरशी आंध्र नुजे सरशी पूण तो कोरो इस्रायलगार कोण कोरो इस्रायलगार देवाची पर्जा जावन देवाक मिसलेलो जावन देवाक मानवाल्लो जावन कोण देवास अशी येता तो जावन असो कोरो इस्रायलगार आनी थंय देवास अशी येजे जाल्यार तुजें थंय खापाटपण मोसोर राग हगे जिद्द पारीकपण कुसाडाय मेळ्ळें अशुद्धपण आसो नजो तसल्यांक तयार करूंक जुवान बाप्तिस्त देखून आज बांबून देवाचें उतर आयकत आयकतना आमी आनीकी येता येताना दीस वेता वेताना आनीकी नितळ जावंक आसा कशें मुखार आयका कशें करतालो तूं अविधेयांक तो नित्यवंताच्या वाटेक परतितलो अशें सर्वेस्पराक घेवंक योग्य जाल्ली एक पर्सा तो आयती करतलो सर्वेस्पराक घेवंक योग्य जाल्ली पर्स देखून आमच्या मागण्याद्वारे आमच्या विनवणेद्वारे आमच्या या स्वार्थाच्या वावराद्वारे एकच उद्देश हांव तूं आयकल्लें हर एकल्यान कितें जायचें हर एकली सरस्पराक योग्य जाल्ली जायचे त्या खातीर तुका म्हाका आमकां हांगासर सांगाता दवरला देण्यानी नेटयला आमकां आतां आपोवणें दिलां आनी ह्या सुवार्थेंत आमकां अवकाश करून दिला देखून आमकां दिल्या देण्या मुखांतर जायत्यांक सरस्परा येवची वाट दाखोवंक आमी करपा मागया मात्र न्ही आमकां दिल्या देण्या खातीर ताका अर्गां दिता आसतना आज दनपारा उपरांत विनवणेच्या मागण्या वेळार ह्या उद्देशा खातीर प्रत्येक तरान आमी मागया सगळ्यांनी जेजू अशी येत जाय आनी जेजूक वळखा जाय आनी जेजूच्या उतरा प्रमाणे जिवन देवाक मानता तें करी जाय म्हणून हो उद्देश दोन मागोवंक आमी करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमची मागणी आराधा उद्या संगी भेटयता सोम्याचे जीवन स्वीकार तो कर म्हण पराता आमची मागणी आराधा समर्पित कष्ट समर्पिता सुख समर्पिता समर्पिता आमचे सर्व समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख समर्पिता समर्पिता आमचे सर्व. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेकेपत सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गीच्या बोमोगळा बाप्पा तुवें विसरून काडलेल्या सेवाका मुखार तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची खरी वळख तुवें आमकां दिवन बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जिवनचें भाग तुवें आमकां जोन दिलें आसता कशें तुवें आमकां तुज्या एकवटांत हाडलां तशें हेरांकी तुज्या एकवटांत हाडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सव्यास आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरसनाच्या देवा सर्व खालीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका फाटयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारांत ताणें कोड घेतल्यान तो मनेसालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पण उगडा पेंग केलें
अशें जाल्यार तुजी कशी पडली आनी पळयत परत तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबारांत सर्वेश्वर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान, कोण सारकें तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नामी येता ताका जय, कोण सारकें तुका जय जय, कोण सारकें तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची. तेच परी जवान जाता आसतना काल्स घेतले, तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेस घेयात आनी आतलें पिये आता म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचें रगत पथकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पसोत समेस्त मनशां पसोत तें वारोवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगट होऊया. मेलो जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेच्या मरण आसन ताचे पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता. मजवीत सोंडे सडवूंची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें, देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमी समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पता जेजू क्रिस्ता आमी सोडवून दाम वळखल्या बावट तसे आमचो बावट घट कर तिर कर. तसे एकवटांत आमी जी शंकर त्यास उजवाडांत आमी साला शंकर त्यास दैविक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागत मेल्या समेस्तांक तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. कोमरे देवाच्या सांगाती बगेन धर्मदूतान सर्व कळेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एक मनान सर पद वेदार बाप सर्वांदानांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें त्या प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्यांक बक्षिता तशें तुमची पथकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका. सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सत्याच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें नात्यार मरणांतलें स ताच्या कोड्यापणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पथकांतलें संवसारीक रेसक्याच्या आशयांतलें माऱ्या कारक्याच्या पिडेशिड्यांतलें स तरेच्या काळोखाच्या सक्त्यांतलें सर तिच्या आपायांतलें सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय तशेंच लनवी काय तुमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें येणे बरोबर शानत रेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतलें तूं सुटय आनी सर आकांतांतलें सदांच तुमकां वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर तशेंच आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशे बरमन तिका आनी आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजी थंय रासभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळ्या आसो. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक येता. ती आमच्या जट्ट्यान कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखदांत जावं. फळ्या जेजू
देवाची ती शेळी संसाराच्या आम्हा सर्वांचे पाप काढता ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आम्ही सर्व सुभागी क्रिस्तची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांभाळू आमेन. ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्घा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका आमचे जिणे तुझेच देणे किती आम्ही तुझे विणे आमचे जिणे तुझेच देणे किती आम्ही तुझे विणे अर्घा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्घा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या सोम्या तुका नवळता सगळ्या मोना तुझो उपकार नियंता अर्घा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्घा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्घा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्घा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. प्रार्थुया. बापा वर्त संतोष आज आमकां काळोखांत आसलेले आमकां तुवें उजवाडा काडलाय तुका वळखनातलेले आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्त आमकां तुजे कडेन वळख दिल्याय मात न्ही आमचे आत्मे नास वेच्या वाट्यार आसले आमी तुज्या उतरावरी आमकां नितळ कर शुद्ध कर पवित्र कर परत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान धुवन नितळ कर तुजी भुरगीं म्हूण स्विकार केलाय ह्या फडान तुका विश्वासीर रावूंक आनी तुका मानवाची जिणी जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आस सरपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर तशेंच विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे